नगरगांव श्रवण बर्वे खुनाचे केसीत श्रवणाचो बापूय आनी भावाक अटक. तिगांनी गोळो अंदून खून केल्ल्याचो दुबाव. श्रवण खंय बापायक पिडटालो. वाळपय पुलिसेंत आसात केशी. बसीच्या धनयान दोनूय फामिलीक लुकसाण भरपाय दिवची वा व्हडा संख्येन जमाव करून पाडीच्यान वचपी बसी आडायतले. 16 तारखेक जाल्ल्या अपघाता उपरांत लोकांची शिटकावणी. चर्चिल ब्रदर्स जाले I लिगाचे चॅम्पियन. फुडल्या वर्साच्या आयएसएलांत जाले प्रमोशन. इंडियेक फुटबॉल वर्ल्ड कपांत पळोवपाचे चर्चिल आलेमावाचे सपन. नयबाग पेडणेच्या भगवान उत्तम कासकार म्हणटा त्या तरणाट्याक शिर्डीक वतना सातारा अपघातात मरण. वाडदिसा निमतान देवदर्शनाक वतालो शिर्डी, वाटेक अपकीर्त. कंप्युटर गिन्यान सक्तीचे आशिल्ल्या सरकारी पदाक 6 म्हयन्याचो डिप्लोमा गरजेचो. 1 नोव्हेंबरा सावन नेम लागू. म्हापसा सब यार्डांत रायपनिंग चेंबर घालपाची फळां विक्रेत्यांची मागणी. डीपीआर तयार करून अप्रुव्हला खातीर धाडला. आदलो अध्यक्ष अमेय नाटेकाराची म्हायती. आनी मुखेल इगर्जींनी मध्यान राती पास्कांची मिसां. गोंयांत इस्टर मोठ्या भक्तिभावान आनी उमेदीन मनयलो. गुड फ्रायडे खुर्सार चडयल्ल्या येशूचें पुनर्जीवन.